रागान येवना ना म्हूण मोगान येवना. हांव काळजा दूख जाली म्हूण हांव येयलां आनी आख्खो संवसार मोगा गोंयकार भाव भयणां, जावं हिंदू जावं क्रिस्तांव जावं मुस्लीम भाव भयणां, जी आमगेली गोंयची मायभास कोंकणी पालक जाय जावं पळयपा येताय, जावं हिंदू जावं क्रिस्तांव जावं मुस्लीम, चड जावं तियात्र आयक, कॉमेडी वो बरी कांतार आयकपाक एक उमेद अशी आनी पयलींच आमी करून येयलो आहाय. बरे बरे तियात्रीस, बरे बरे डायरेक्टर जावन गेले, जायते जाण हे संवसार सोडून, जायते जाण बरे बरे डायरेक्टर हो संवसार सोडून गेले आनी आयज बसा ही कोंकणी मायभास आमगेली जिबी आसा. आतां आमी भायर गेले, जावं लंडन आहाय, जावं अमेरिका आहाय आनी स्कॉटलँड, खंयच खंयच कंट्रीन गोंयकार आयज कश्ट करून गांवारून दुडू कमावन आयज ते पयसुली गांव आहाय, जावं लंडन, अमेरिका, गल्फ, आख्ख्या संवसाराक. आनी हो तियात्र आमगेलो लंडन आहाय म्हणटरी गोंयकार वताय, भले तुमी म्हणटाय गोंयकार लंडन, अमेरिका, गल्फा सगळे आहाय. थोडी म्हणटाय लंडनकार, लंडनकार, तुम लंडनकारू, लंडनकारू, गोंयकार तुमी लंडन शारांत काम कोताय. लंडनकार कोण? जे लंडना प्रेजेंट जे जल्मा येयलोले ते कंट्रीचे. आतां तुमी गोंयचो तियात्र लंडन वताय, कित्याक लागून वताय? लंडनकार वताय, गोंयकार वताय. लंडन आहाय म्हणटरी लंडनकार म्हणटाय तुमकां, पूण ओरिजिनल तुमी गोंयकार आनी तुमी ते तियात्र गोंय आसा लंडन वताय, आमगेली मायभास कोंकणी मायभास जिवी दवरताय आनी ते लंडन शार आमगेले गोंयकारा आहाय मू ते तियात्रा वचोन आमगेलो त्या तियात्रा पाल्क चोवपा बरो दिसता. तशेंच गल्फा खंय जावं आमगे कल्चर जिवी दवरला आनी तुमी आपणागे भुरग्यांकूय घेवन वयताय त्या तियात्रा, कारण हाली आमी संवसार सोडून गेल पुरा, मागीर आमगे भुरगे पळय आहाय न्हू ती फॉलो करतली, ती चोयतली त्या तियात्र. हाली ती हाडटली, हाली आमी जाण जायन आमी वतले, आमगे भुरगीं आहाय ती वयतली, ती फॉलो करतली, हाली ती ऑर्गनायजर जातली, गोंया जावं खंय जावं केसलें ती फंक्शन करतली मोगार गोंयकार भाव भयणां. आनी हें आयज म्हाका विडियो चोयन काळजा व्हडली दूख भोगवली. आमगेले तियात्रीस भाव सेमी तावारीस, मागीर आमगेलो कोस्ताशीन, जावं ते आमगेले इस्मायल प्लीज, अनिता कॉमेडियन, रिचर्ड, आमगेलो सेबी दे दिवार, अशें करून जायच आसले थिंगा. आनी ते तियात्रा हॉल खंय बंद दवरताय सप्टेंबर देखून, आनी तेणी तियात्र तित गायलोले, हॉल बूक करून तियात्र गायलोले आनी लोकांक टिकेट बी काडू आसली. आनी आतां सडनली गोविंद गावडी ते हॉल बंद करतूय रिपेरिंगा आनी त्या रिच आमगेलो सेबी त्या दिवारान हालतिकायेन, हालतिकायेन सारको लोकां कडेन सॉरी मागिलां, गुन्यांव भोगसण मागिलां, तुमकां येवपाक त्रास कास्तीक आनी हें सगळें हॉला लागून ते टिकेट बा काडली. आतां सेबी त्या दिवारा केसलोय गुन्यांव ना, हांव रोंग आसल्यार रोंग म्हणटालो. सेबी दे दिवार, सेबी दे दिवाराचो केसलो गुन्यांव ना. गोविंद गावडे गुन्यांव, तेणी हॉल बंद केले, तेणी बाबड्यान तरी पूण हालतिकायेन केले आनी सगळे तियात्रिसां लागून म्हजी काळीज रियली दुखोली. हे सगळे तियात्रिसान बाबड्यान मेहनत करून तियात्र काडले, नवे तियात्र, पोन्ने तियात्र जाल्यार दुसरी भाशा आणले, हे सगळे काडले ते न्हय तियात्र काडले. हे गोविंद गावडीन चिंतपा जाय. थोडे तियात्रिसां गेले गोराबे तियात्रांचेर चलता आमचे भाशेन ते भायर अमेरिका, लंडन म्हयन्या म्हयन्या पगार येतले, आमी कंटिन्यू काम करतले ना, ते बाबडे थोडे तियात्रीस तियात्रांचेर जियेताय आनी डायरेक्टरूय जियेनाय ते तियात्रांची. ती तूं एक्टर पळय काम कोताय थोड्यांगे घरां सारकी आसना ते तेंगे तियात्रां वचोन तेंगे 2 पयशे मेळटाय आनी कंटिन्यू हे भाशेन आसा. आतां 4 म्हयने तूं हे भाशेन दवरले जाय तूं तेंगे घरा बिया तुमी ऑन दितले जेवण तुमी पयशे दितले तेका 4 म्हयने दिवन तुमी पोसतले. कोरोना टायमार तुमी पोसूंक ना एक तियात्रिसाचो ना तुमी तेणी बाळ्यान कितकू आपणागेलें जिवीत सारलां कोरोना टायमार. तुमकां मिनिस्टरां तरी पगार चालू आसले ऑफिसां वसाय एसेंब्ली वसाय वचनाकाय तुमकां कंटिन्यू पगार चालू आसले. तियात्रिसा बाबड्या कोण कितें दिल्लें पयलीं सद्या थिंगा लोकां वचपाक मेळनासलें तियात्रा ना म्हूण तेंका तियात्रिसा तियात्र करूंक मेळनासले. कोणे तरी मिनिस्टरान चोयलोले आं बीजेपी सरकाराक विचारता हांव तियात्रा वयर तुमी कितें चिंतलोले आनी हो आमगेलो गोविंद गावडे तियात्रा हे आनी खंय आं केसो तूं तूं तियात्रिसा सांबाळपा जाय फकत तुमगे बोल्स भरपा न्ही. ह्याच्या लोकांक तुमकां वयर काडले निवळान वयर काडले गोविंद गावडे तो मातशें गिन्यान तूं आहा जाय तूं चींत तूं लोकां पोटां तूं हायन आपणा पोट बंद नाका तूं त्या तियात्र पळय बंद करता न्ही ते हॉला लागून त्या तुका डायरेक्ट सांगता हांव गरीब बळे त्या तियात्रां पळय एक्टर हाय डायरेक्टरा सोडी डायरेक्टराक 1-2 पयशे तरी आसतले बँकीन पूण तेगे एक्टरांगे बँकां कितें आसतले आं एक्टर तेगे तियात्रां वचोन बाबडे आपणा घरा बी चलयताय तुवें तेंचे नदर मारल्या एक्टरांचेर तेंगे तियात्रां नासताय तेंचे नदर मारल्या ते मिलेनर दुडवाकारू तेंगे घरान जेवण कशें जातलें तुमगे लायटी बील आहा टॅक्स आहा हें तें आहा सगळें आहा तेंगे फॅमिली कोण पोसतलो गिन्यान आहा तुका मातशें म्हणून आं तुका निवळायन हाडलें कोणें आमी हाडला. त्या तियात्रिसां बारू राव ते फॉल्ग मानाका त्यो स्पोर्ट्स कार करोडांची वाण तेंच्या आतां तुका दुड मेळटा न्हू हें कोणाका ही हॉलां तुका जात जाल्यार हॉल तें पोवो ना उदो येन गुश्टी बासून वचोन तें तुका पळोना हॉलां लोक आहा तो चोयतलो उदो येता वयना ते तियात्रीस पळोवंक घेतले. तूं पयल्या ते हॉलां पयशे दिताय तुमकां 30,000 40,000 तेश करून घेता ते तियात्रिसां बाबडे कांय मेळना ते फकत आपणागे कल्चर सांबाळटाय. तुम हॉला रेट वाडयल कितली पूण हॉल ओपन दवरे सप्टेंबरां तुमगे काम दवरे सप्टेंबरां काम करे ते हॉल पोवो ना उदो येवं कितें जावं कोण पळो थिंगा लोक वयतलो न्ही तोच वयतलो तुम तुमचे प्रेशर घेयनाकाय. आमी पासां उदकां न्हांवताय आनी खूंय वयताय भिजोन कोण घेवन जावपा नुस्त्या मारपा आमकां पास लागना. तुमचे अड्ड्यांक कित्याक दूख लागता आमकां दूख लागता न्ही कोण तियात्रा वयता तेका तियात्रिसां तांकां दूख लागतली तुम कित्याक तुमकां पयशे मेळ्ळ्या पुरो न्ही तुम हॉल तें ओपन दवराय. तेणे बाबड्यान जायते दूड म्हूण थोड्या बायलांगे भांगार वो बाटा पेपर वो कित कित कोण घाणां दोन थोडे बाबडे तियात्र करताय त्या तियात्राचे व्हड फायदो कांय मेळना तेका त्या एक्टरां बासूंक जायना पयशे एक एकल्यागे तियात्र बरो वयता हावजफूल एक एकले तियात्र बाबडे गेलो वोद जाता तेका मागीर आपणागे बोल्सांत पयशे घालचे पडटाय प्रॉफीट कांय आसना तियात्राचे. थोड्यांगे हावजफुलूय जाल्यार मातशें हें आसता हें आमगेलें कल्चर सांबाळ्ळे कल्चर राखोन दवरे. गोविंद गावडे सांगता मिनीन फिलीप कोस्ता सारकोच मुगे तोंड म्हण तुजे डायरेक्ट विडियो करता सारकोच मिस तोंड गोटा तियात्रा हॉल ओपन कर तेणी पळय तियात्र काडले ते पोन्न्या तियात्र न्या तियात्र ते ते तियात्र करून दी थोड्यांगे 5 थोड्यांगे 10 थोड्यांगे 4 शिव आहाय. काळजा दूख भोगता तूं गोंयकारां बारबो हाय ओ मायग्रंट्सां बारबो हाय गोंयकारां दूख वळखोन घेवपा जाय तेका लागून तुमकां सांगता हांव तुमी चिंत न्हय. तुमकां खबर ना तुमी कितें करताय तें चिंतपा जाय. तुमकां बसोन पयशे मेळटाय एसेंब्ली तूं मोसाय वचनाका तुमकां बसोन पयशे मेळटाय एक सायन मारपा कोणागे इल्लीगल सायन मारपा लाखान पयशे मेळटाय. हे तियात्रीस बाट तेसो कोण आयक म्हटलें तियात्रिसांचे वायट उलयता तियात्रिसांचे बरें उलयता रॉंग जाता थिंग रॉंग आनी स्ट्रेट वे उलयता रॉंग जाता थिंग रॉंग. आनी ह्या सीएमान चिंतपा जाय तूं गोंयचो राखणदार गोंयचो सीएम तूं या ती चिंतपा जाय, ताका सांगपा जाय, गोविंद गावडे सांगपा जाय, हाट घे लोकांगे भुरग्यां पोटार पांय दवरूं नाकाय। तुमकां एक जॉब दिवच्या जाय न्हय, गव्हर्मेंटाक जॉब दिवच्या जाय न्हय, आं जॉब दिवच्या जाय न्हय तुमकडे। आनी कोण बाबडे गरीब लोक वचोन थिंगा तियात्र आपणागे एक दोन पयशे जोड तेय तुमी तो तेका सारके रस्त्यार घाताय जाल्यार उरलो खूंय सीएमूय उरलो खूंय आनी एमएलए खूंय उरले। आं तुमी सपोर्ट करपा जावो आनी तुमी एमएलए सगळे न्हिदल्याय। आं त्या रायच्याकूच तुमी भीक मागपाक इलेक्शना टायमारी तुमी एमएलए न्हिदल्याय रे, हे हॉला लागून तुमच्यान उलोवपा जायना, फाटी घालूंक जायना। आं तें मोण पडटा तुमकां, मोण पडटा ती गांधी मार्केटा मडगांव पोन्नी बिल्डींग मोण पडटा ती सारको करूंक जायना। आं ही नेली आहाय ती पोत पोतू येश कोताय तेश मोडटाय, येश कोताय तेश मोडटाय, तेसो सारको करूंक पावताय। तुम तियात्र काबार करूं येयले, तुम तियात्र काबार करपा येयले, तुम कांय बरें करूं येयलें न्हय। पणजी हॉल म्हळ्यार पणजी हॉल कला अकादमी कितू करोड तुम मळे जनतागे पयशे आमगे लोकांगे पयशांचे रिपेर केले आनी कितें गामड्या उदो येता। केसो थर्ड क्लास इंजिनियर हाडलो, गांठी ते झोपटी बांदताय ते कापूत घालून रावताय तेसो इंजिनियर हाडलो। आमगे पयशे मरे तो जनतागे पयशे मरे, तुमगे घर बांदतले तुमचे भाशेन लोकांक लुटपाक आम तुमगेली लुटपाक आम फकत घोट्टाय जाल्यार हें करयाय उगत करयाय आनी ना जाल्यार तुमची हाट घेता हांव सारकी, सीएमाची हाट घेतलो, डॉक्टर प्रमोद सावंताची आनी गोविंद गावडेची हाट घेतलो। हांव एक फावट हाटी लागलो जाल्यार न्ही तुम चेड्डी तकले घालून धांवची पडटली आनी जेवण देखून जेवपा सारकें पावपा नाय। डिसिजन घे, 4 दिसां टायम दिता हांव गोविंद गावडे आनी डॉक्टर प्रमोद सावंता, हे हॉल ओपन कर आनी तेंगे पळय तियात्र पळय केल्लो आहाय, ते बूक केल्लो आहाय, ते तियात्र जाय न्ही तेका सांगाय आनी आनी तुम बूक करनाकाय त्या हॉलान, तुमगे तियात्र काबार जाले म्हणटरी आपूण ते हॉल बंद करतलो। आतां सद्या तेणें केलो पळय हा, ते बुकींग केलो आहाय अमक्या दिसा, तेंगे ते तियात्र जाय न्ही, तियात्र जाय न्ही ओपन दवरे, तुमची मात्याची पेज घेयनाकाय। सगळे तियात्रीस 2-2 लाख दियाय काबार करे, सप्टेंबरा चालू करे, सगळे तियात्रीस पळय आहाय तेका 2-2 लाख दियाय काबार करे, हें जायना जाल्यार कोटे नाक दवराय मराय। 4 दिसां टायम दिता गोविंद गावडे आनी सीएमा परतून येतलो तियात्रिसान दुखयता पळ कोण तो म्हाका दुखयता। आनी सेबी दे दिवार, सेबी दे दिवार सारको आमगे 100 पाट विडियो चोय तुका सांगता डायरेक्ट काळजांतल्यान तुका सल्यूट मारता, सेबी दे दिवार काळजांतल्यान तुका सल्यूट मारता। कित्याक तुवें बाबड्यान ल्हान जावन लोकां कडेन बेश्ट सॉरी मागिल्लो। एक्चुअली तुज बाबड्या केसलो गुन्यांव ना, तुज केसलो गुन्यांव ना, गोविंद गावडे गुन्यांव तेणें प्रॉब्लेम केलो न्ही, तुज कितें गुन्यांव तुमी बंद केला ना न्ही, पूण तुमी स्वता लोकां वयली हालतिकायेन रावता, एश करून हालतिकायेन रावले न्हू म्हज्याय काळजाक व्हडली खुशालकाय भोगता। तसो आमचो सेमी तावारीस कोस्ताशीन जावं हेणी सगळे, पूण आनी एक सांगता रागा जायना काय, आमगेले कॉमेडियन अनिताबाई आहा, अनिताबाई रागार बी जाशी, तिका पर्सनली कॉन्टेक्ट काय ना म्हाका। तूं कोंकणी तियात्र काडटा, कोंकणी कॉमेडी करता, तूं इंग्लीश कित्याक उलयता, इंग्लीश उलयना गो बाय, तुम कोंकणी एक्टींग करताय, कोंकणी तियात्र काडटाय आनी थिंग इंग्लीश कितें करूं, पिक्चर आहाय अमेरिका आहाय लंडन आहाय जाल्यार तुम केसो कोंकणी माय मात सांबाळटली जर तर तुमी इंग्लीश उलयता जाल्यार। कॉमेडी तूं कोंकणीन करता, सगळ्या तूं कोंकणीन करता, जेन्ना एवॉर्ड घेताय त्या दोणा वो इंटरव्यू दिताय त्या दोणा तुमी इंग्लीश उलयताय जाल्यार तुम कोंकणी मोग ना। हो मुगे विडियो चोयाय आनी मातशें सुदराय, रागा जायना आपणा नांव बी घेताय अशें म्हाका बरें दिसना। बरी तूं टिचर आनी बरी कॉमेडी करपी म्हाका जायत्यो लायक ती गेल्यो, रागा जायनाका। एक भयणीश म्हूण सांगता कोंकणी उलोवपाची, दुसरे पाटी तुमी इंग्लीश उलयली न्हू हांव एक एकल्या हाट घेता तियात्रिसाची, कोंकणी उलयाय, कोणूय इंटरव्यू घेवचे येता ताका पासून इंग्लिशीन उलोवप ना, तेणें इंग्लीश उलयली देखून जाल्यार कोंकणी उलोवप, कोंकणी आमगे माय भास काय येता इंग्लीश उलयता, येता इंग्लीश उलयता, तुमी म्हटलें आमकां कोणाक आमकां कोटा जाल्यार इंग्लिशीनू तुमगे तियात्र करे, कोंकणीन कोणाक इंग्लिशीनू करे तियात्र आनी म्हाका सांगात येता कोण येता ते राग मारता, इंटरव्यू वयता तिंगा इंग्लीश उलयता, खूंय आनी खूंय वयता तिंगा इंग्लीश उलयता, जाल्यार कोंकणी तियात्र आनी एक्टींग कित्याक करताय, इंग्लिशीनू तियात्र करे तुमगेले, इंग्लिशीनू कॉमेडी करे। रागा जायना काय. आनी सगळ्याक माहिती म्हाका भाव भयणा सगळ्यांक सांगता तुमी तांकां क्वेश्चन करपा जाय. तुमी स्ट्रेट बी उलयना, हांव स्ट्रेट उलयता, डायरेक्ट फेस टू फेस उलयता. त्या मनशा राग येवं येनाका, आमकां बरें दिसना. आमी चोयता आसा तुमगे कॉमेडी बरी कोंकणीन चोयताय, कोंकणीन एक्टींग करताय आनी नाक जालो थिंग इंग्लीश हाय फाय उलयताय. कोंकणी तियात्र आमगेलो, कोंकणी माय भास, तियात्र काडे इंग्लिशीत. रागा जायना काय. दुसरे पाटी तुमकां कॉलेजा पळय मिन्नार आपणा दिलो म्हणून. Thank you very much. रागा धरूं नाका.